little mistake of any driver, okay, they'll blame the driver. If anyone is injured, if anyone is dead, there'll be cases on the driver, on the vehicle driver, but not on the person who is responsible for the making of these roads. म्हापशाचे रस्ते लोकां खातीर मरणाचो सापळो जाला. सगळीकडेन रस्त्यार मोठे मोठे होणके पडल्या म्हूण लोकांची कागाळ. पावसान रहदारी करतना लोकांक चडूच त्रास पडटा. उदक भरिल्ल्या कारणान होणक्यांचो अंदाज घेना. हाका लागून खंय तरी अपघात जावं येता अशी चिंता लोक उक्तायतात. लोकांच्यो गाडयो लेगीत डॅमेज जाता. मात एखाद्या वेळार जर कोणूय पडून कोणाचोय जीव गेलो जाल्यार ताका जबाबदार कोण असोय प्रश्न थळावे करतात. अपघात जातात तेन्ना ड्रायव्हरांची चूक म्हणटात. मात हे रस्तो करपी आसात तांकां कोण जबाबदार थारायना अशेंय म्हणत लोकांनी खंत उक्तायला. आमकां बेश्टे रस्ते नाका, आमकां बऱ्या क्वॉलिटीचे रस्ते जाय म्हूण लोकांची मागणी आसा. कितें सांगता रस्त्याक लागून? रस्ते सारकी वाड लागलेली आसा म्हापशान. जे मेन रोड म्हापशाचो एंट्री मारता थंयसर अशे येते व्हडले होणके पडल्या की रानान आयल्या सारखे दिसता. खंय तरी आमच्या गव्हर्मेंटान खंय तरी हेचे म्हणजे सिटीन आसून सिटीन पूण इतलो आतां येदो व्हडलो रस्तो आतां हे जालो व्हणो पडलो पळय हेचेर कांयच ना. येते व्हडलो होणो पडला म्हणजे टू व्हिलरी म्हाका दिसता उदक भरलें हांगा पडून एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा. येस मॅडम, आयज म्हापशेच्या रस्त्याची परिस्थिती पळोवन तुमी कितें म्हणूंक सोदता? आनी एक तुमच्या कुशीक आतां येदो व्हडलो आमकां व्हणो दिसना येता. इट्स अ बीग पोटोल. कितें सांगूंक सोदता ह्या हेचेर? This is just one pothole, but the whole of Mapsa has many potholes. And at least today it is not raining, but because of the rain, sometimes we cannot see the potholes. It is very dangerous, especially when we have school areas. We have school-going children, and the vehicles, you cannot make out where the potholes, and anything could happen. Forget our vehicles being damaged. The life, once it's lost, you cannot get, and nobody can do anything about it. Everybody's life is precious, and a child is even more precious to his parents. Okay, so one should understand that roads are very important. It's a basic necessity of us citizens. So this is one rain, they just do up sometime before the summer or whatever, and then during that one season, it is all washed away. Even though we are in July, this is the condition of the present road. So I think we should have quality roads, not just roads. And I feel like this is the need of the hour, and someone should do something about it. Thank you. मॅडम, एज अ लोकल जर तुमकां कळटा जाल्यार सरकाराचें दोळे कित्याक उगडाना? See, we are educated, and I think this is the time we all are educated. No one needs to be having additional education, and this education is sufficient when we know our basic rights as citizens. If we have we have our duties, we know what our rights are, and we need those things. It's not luxury; it's a necessity. आतां हो येदो व्हडलो व्हणो पडलो तेचेर कितें सांगूंक सोदता? कितें म्हणून आतां हें? Yes, if little mistake of any driver, okay, they'll blame the driver. If anyone is injured, if anyone is dead, there'll be cases on the driver, on the vehicle driver, but not on the person who is responsible for the making of these roads. That is my say. Then if such cases come, please consider that the person who is in charge of making these roads or taking care of these roads, they have to be going to the cases and whatever thing. It's not the driver of the vehicle. Please understand this. Even anyone's dead, I think that person should go and catch the government or whoever is responsible for this. It's not the driver. That's it. म्हापशेच्या रस्त्याची परिस्थिती सद्याक कशी कितें आहा? बिकट जाल्ली आहा सद्या. बिकट जाल्या. भाडेकाराक धाडवता, आमी धाडटा, गाडयो हे जाता, आमकां त्रास जाता. वयता तर रस्ते पिड्ड्यार जाल्ल्या. तुमचे कडेन कांयच पळयना तुजें. कांयच पळयना. कांयच पळयना. आतां हो जो येदो व्हडलो व्हणो हांगासर पडला पळय हेचेर कितें म्हणूंक सोदता? कित्याक सारको डीप हा व्हणो. सरकार हलतानी वयता आनी कांय तुजेर जायना. पयलें आनी कांय केन्ना म्हणून जातलें काम तुमकां दिसता आतां? केन्ना जातलें कांयच कळना. पावसा पयलीं जावंक जाय न्ही ती. पूण जावंक ना. पावसान जावंक ना. सरावंडींग सगळी म्हापसा एरियेन सगळे रोड हावजींग बोर्ड गांव सोड्यात मड्डार हे सगळे रस्ते पिड्ड्यार. आमची गाडयो धाडवता, सगळे धाडवता. कितें रिजन कितें रस्ते पिड्यार हे? कांय कित्या खातीर कितें दवरला कितें जाता मनशांनी हां. सगळ्या मनशांनी पळोवंक जाय न्ही तें. आतां हो येदो व्हडलो व्हणो केन्ना पडला? पळय गाडयो कसले धाडवता हांगा. आमी म्हणून कितें करतले? आमचे त्रास जाता, भाड्याकार पळय त्रास जाता. अच्छा, तुमी हांगासर भाडी मारता? हांगा भाड्याकार सारको त्रास जाता? त्रास जाता. ओके. The pothole,
जाला पळय भुरग्यांक हांगा त्रास जाता ओके स्कुलाचेर येवपाक वचपाक पेरंट्सांक खूब त्रास जाता लागींच स्कूल आसा हे ज्ञानप्रसारक स्कूल न्हू हे तो कितें हो पॉट होल भुरग्यांक कितलो त्रास जाता पावसांक मातशें तरी चिंतूंक जाय न्हू ओके कितें जावपाची गरज आसा आतां आमी पयलें एंटर म्हापसान सगळे रस्ते पिड्यार आसा आनी हो येदो व्हडलो इस्कोलाच्या फुडल्यान पडलो रोड कोण सगळ्यांकूच हे आतां प्रॉब्लम जाता न्हू ते मात तरी चिंतूंक जाय हेंच्यांनी न्हू हे सुद्दां ते सगळे कडेन कितले फावटी म्हणटा कितें करता मात तूं तरी पेरंट्सांचे आनी भुरग्यांचे तरी चिंतूंक जाय न्हू नमस्कार परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा आयज आमी परत एकदा पावल्या म्हापसा ह्या शहरान म्हापसा ह्या शहरान येवपाचें कारण म्हापशेचे जे रस्ते आसात पळय सारके वायट कंडिशनान सद्या म्हापशेच्या रस्त्याची हालत सद्याक जाल्ली आसा सगळी कडेन पळयत जाल्यार रस्त्याची चाळण जाल्ली आसा खंयचोच रस्तो म्हणीत जाल्यार सारको हांगासर ना लोकांक इतलो त्रास जाता आतां ज्या जाग्याचेर हांव उबो आसा तो जागो म्हणजे जी सिरसट बिल्डींग आसा त्याच्या कुशीक जे बाटा शोरूम आसा बाटा शोरूमाच्या ऑपोजीट ह्या जाग्याच्या सद्याक हांव उबो आसा एक म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता हांगासर एक खूब दीस जाले एक व्हडलो पोटोल पडलेलो आसा आमी एका व्हडलो व्हणो सद्या म्हणूं शकना कित्याक हो एक आसा मरणाचो पिंजरो हांव परत एकदा सांगता हो एक आसा मरणाचो पिंजरो जेन्ना पिंजऱ्यान कोण वयता आनी भितर मरता तसो हो एक मरणाचो पिंजरो हांगासर जाल्लो आसा जायत्या लोकांक हांगासर भरपूरसो त्रास जाता कित्याक हो एक मेन रोड हे जे आसा हे मेन जंक्शन आसा आनी हांगासरल्यान मयड्या आल्दोना ह्या रस्त्याचेर वयता हांगासर आतां इतलो लोकांक त्रास जाता की कितलेशेच दीस जाले हो व्हणो जो आसा पळय हो त्या ट्रॅप जो हांगासर जाल्लो आसा हेजेर आजून सरकारान सारको लक्ष मारलेलो आमकां खंय दिसण्याक येयना सरकारान एक हांगासर जे कॉन्ट्रॅक्टरांक एक चौकस नोटीस काडलेली आसा 29 कॉन्ट्रॅक्टरांक एक चौकस नोटीस काडलेली आसा आनी तांकां सांगलां की तुमी जे काम सद्या केल्लें आसा ते तुमी परत एकदा तें काम कंप्लीट करचें तुमकां तेचे पयशे मेळचे ना म्हणून PWDन हे काम जे आसा हे कांय कॉन्ट्रॅक्टरांक दिल्लें आसा पूण कॉन्ट्रॅक्टरांक सब क्वॉलिटीचें काम हांगासर केल्लें आसा आनी तांकां परत काम करपाक सांगलां सरकारान एक चौकस नोटीस काडली खरी पूण जेन्ना PWD कॉन्ट्रॅक्टराक जेन्ना काम दिता तेन्ना तांचें काम आसा की रितसर रस्तो करून दिवपाचो आनी सोय सुविधा लोकां खातीर पुरवची म्हणून पूण जेन्ना आतां हे चौकस नोटीस काडल्या आनी तांकां कॉन्ट्रॅक्टरांक सांगलां की तुमी परत एकदा तुमच्या खर्चान तुमी रस्तो करचो म्हणून पूण जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक पयलीं काम दिता तेन्ना काम सारकें जायना जेन्ना आपल्या खर्चान आतां हे कॉन्ट्रॅक्टर काम करतले तेन्ना कशा खंयच्या क्वॉलिटीचें काम करतले हे तुमीच हांगासर सजमोन घेवंक जाय पूण आतां अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की हे जे काम आसा हे PWD आपल्या तर्फे करतले कॉन्ट्रॅक्टर आपल्या तर्फे करतलो म्हापसा म्युनिसिपालिटी जी आसा ही हांगासर येवन लक्ष मारतली हे आतां कोणाचें काम आसा हे आमकां सद्या कांयच कळना लोकांक हाचो भरपूरसो हांगासर त्रास जाता सरकाराचे दोळे केन्ना म्हणून उगडटले जेन्ना कोण हांगासर पडटलो मोडटलो जेन्ना हातपाय मोडटले वो कोणाचो जीव वयतलो आनी तो मरण पावतलो तेन्ना सरकाराचे दोळे उगडटले काय कितें असो प्रश्न हांगासर थळाव्या लोकांनी हांगासर केल्लो आसा आमी लोकां कडल्यान जाणून घेवया की जे रस्त्याची बिकट परिस्थिती सद्या म्हापशेची जाल्ली आसा वो जो हांगासर येदो व्हडलो व्हणो जो मरणाचो जो पिंजरो हांगासर जाल्लो आसा तेचेर लोक कितें म्हणूंक सोदता हें आमी सद्या जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया अशीच अपडेट तुमकां आमी म्हापशेच्या व्हण्या जे खड्डे पडलेले आसा तेच्या बद्दल दीत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान